म्हजी स्वताची जर करची जाल्यार हांव ह्या देशाचे चली आनी आज एका देशाचे चली अशें ना जावन गेल्ले आसा। आज प्रत्येक चलयेक कोणी खंय ना खंय भंय दिसून गेल्लो आसा, कित्याक जेन्ना असले अमानुष्य कृत्य घडटा तेन्ना फक्त त्या चलयेकूच न्ही, प्रत्येक चलयेक भारताचे जावं खंयी जे चली आसा ह्या देशांनी तांकां भंय दिसता। आणि ह्या वेळार आमकां समजून घेवपाची खूब गरज आसा की शिक्षा म्हणटा ते कितें। शिक्षा फक्त भुरग्यांक सुशिक्षीत केले म्हणून जायना, शिक्षा ही अशें अमानुष्य करता पळय तांकां शिक्षा दिवपाची खूब गरज आसा। ह्या उतराचो जर सारको आमी समज घेतलो न्ही आनी जे वयर आमकां हे ज्युडिशरी बसल्या पळय तांच्यांनी जर हाजो वापर सारको केलो न्ही जाल्यार कितें तरी चेंजीस घडूं शकता। नाजाल्यार हे पिक्चर न्ही निर्भया 1 निर्भया 2 घडत रावतले, हे आयकूंक कोणाकूच बरें दिसना। हाजेर जितलो वेळ बरे तरेन स्ट्रॉंग हे कांयच एक्शन घेना तितलो वेळ अशी कितली जातली आनी अशी कितलीशीच जाल्ली आसा जी